बापा, हो दीस तुझ्या पुताचो. ह्या आयच्या दिसा तुझ्या पुतान सगळ्या संसारापासून, संसाराच्या सोडवणीपासून आपलो जीव समर्पिल्लो दीस संभ्रमतना तो उगडास काढून जे तुझ्या पुतान या सकाळी चललेली ही वाट कालवारीची आम्ही चलूंक आयल्या. आमच्या प्राचीत काळान दंडवण करून, उपास करून, मागणे करून जायते पट ही वाट चलून आज अकरेचे पावटी तुझ्या पुता सांगाता ताचे दुखांत आम्ही भागिले जावंक आशेता. जे भाशेन सायबीण मायेन आनी जुवावन आनी जायत्या लोकांनी जी कोण जेजूचो मोग करताली ताणी सगळ्यांनी ही वाट चल्ली. पूण ह्या वाटेन तांकां चड समजूंक ना तरी आज आमी तुजे लागीं विचारता, सोम्या, जेजू ही वाट चल्ली तर आमी कितें करचें, हांवें कितें करचें? ह्या 2 वर्सां उपरांत हे क्रिस्ती जिवीत हांवें जियेतना हांवें कशें चलूंक जाय, हांवें कशें वागूंक जाय? तर धन्या आमचे तुजी दया कर. ही वाट आमी चलतना आमकां तुजी कृपेन भर आनी ह्या कुर्साचे वाटे वरवीं हो नियाळ आनी ही मागणी जावं दी आमच्या काळजाक, जावं दी आमच्या जिविताक एक सडवणेची. अकुरीस 12 कुरीस जेजू सांगात आमी घेवन चलतना ह्या कुर्सा वरवीं आमकां पेकोवणी मेळो. कसलेंच वायट विघ्न जे आमचेर आसा, आमच्या गांवांचेर आसा, आमच्या कुटुंबाचेर आसा, ह्या कुर्सा वरवीं सगळें पयसावूं आमकां मेळूं पेकोवणी. आनी ह्या कुर्सा वरवीं, ह्या कुर्साच्या आदर्शपणा खाल जियेवंक आमी तुजे उतरा प्रमाणे जियेवंक ह्या कुर्साचे वाटेंत आमकां आदार दी. तुजे पुताचे कश्ट नियाळून, ताचे रगत वारून, ताचे संगत जियेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुझी खुशी जाल्या, तुझो खुरी ताणे 3रे पावटी ताका म्हटले, पूण ताणे कितें वायट केला? मरण फावत असलो गुन्यांव तांचे सवे म्हाका मेळोंकूच ना. देखून खास्त लावून ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडल्यान बोंबाय करून ताका खुर्सार मार म्हूण थांबून आसतना मागताली आनी तांचे ताळे चडत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान ठरयले. देवाचे उत्तर. देवाचे वडुपकार. कैपासाच्या घरान जेजूची निंदा करतच आनी हेरोदाच्या घरान ताका आकमानान आनी केन्यांनी भरतच ओडून पिलातागेर व्हेलो. जंय ताची पाट जरबंदांनी फापसेली, ताच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट घातलो आनी पिलातान ताका दगदगच्या मरणाचे फर्मन मारले. सोम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? पेल्याची नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. आपल्या दोळ्यान पाटी आसतना
पेल्यांच्या दोळ्यांतली किसर कळूंक आमकां चड आवडटा. पेल्यांची न्हीद करचे आदी आप आपले जिवीत नितायर हाडूंक जेजू आमकां उलो मारता. मोगाळा जेजू, हेरांनी आमकां बरें केलें जाय तर आमी तांकां बरें करूंक आनी ताचे पासत मागूंक तूं आमकां शिकय. हेरांची न्हीद न्हय पूण मोग करूंक तूं आमकां कृपा दी. तुझी खुशी जाल्या तुझो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटल्या. जेजू आपल्या खांद्यार खुरीस घेता. परनिपात आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या भगीन कुर्सार वीस रयला म्हूण सगळो संवसार. जुवावाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान आणि तो आपलो खुरीस वाहून कट्ट्याच्या म्हटलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचे नाव आरामायक भाशेन गोलगत्ता. थंय ताका आनी ताचे बराबर आनी दोगांक तांणी खुर्सार मारले. जेजूक मदें आनी त्या दोगांक ताचे एक एक कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलेलो आनी तो खुर्सावेर घालो. ताचेर अशें बरयलेले आसले, नाजरेतकार जेजू जुदेवांचो राजा. देवाचे उतर. देवाचे ओडूपकार. एका अपराध्यासारको जेजूक वागयतात. फरमान मारलेल्या अपराधासारको जेजूक खांद्यार खुरीस दिवन खुर्सार मारतले. गोलगत्ता मोडले सुवातेर व्हरतात. कसली लस ताका भोगली जाय. लोक ताच्यो मस्कऱ्यो करतात. थोड्या लोकांक ती एक करमणूक. सोम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तूं म्हजो शीस जावंक सोदताय. दिसाच्या दिसा तुजो कुरीस घे, म्हज्या फाटल्यान ये. दिसा दिसाच्या जिवितान येतात ते ल्हान व्हड कुरीस खोशेन घेवंक आपल्या पेल्यांचे कश्ट दूख समजून ते उणे करूंक जेजू आमकां देख दिता. मोगाळा जेजू, बाप दाखयता तेच वायटांतली चलूंक आमकां शिकय. आमचो दिसपटो खुरीस मोगान वेंगूंक आमकां बळ दी. तुजो पाटलाव करून तुझी खुशी जाल्या तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटल्या. परनिपात आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. भाग्यंत पावलून कुरीतकाराक बरयलेले चिठयले वाचप. पूण पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेले आसा, देवान आपणाचो मोग करतल्यांक तयार केला ते डोळ्यांनी पळोवंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या मनान आटापूंक ना. ह्यो वस्तू देवान आमकां आपले आत्मे उद्देशी उगडाप्यो केल्यात. कित्याक म्हटल्यार आत्मो सक्ताचो देवाचो पर्यंत ठाव घेता.
देवाचे उत्तर देवाचे उपकार. खुर्साच्या भारान वंदून जेजू तिक्के तिक्के कालवार पर्वताची वाट चालता. लोकांच्या केन्या आणि मस्कऱ्यामध्ये जेप्सिमनीच्या मळ्यात रगत हुमेवून ताची ताकद सरल्या. ताका जाळ आणि वळवळे घातला आणि तो भारादी खुरीसवरच्याक ताच्या आंगान बळ ना जावन खुर्साच्या भारार धरणीर पडता. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तूं चुकताय तेन्ना निराशी जाय नाका. म्हाका उलो मार. आप आपले असप आनी पातकी सैम ओळखून आपणाचेर न्हय बगर देवाचे कृपेचेर पातयेवन जियोंक जेजू आमकां शिकयता. मोगळा जेजू, आमी चुकता तेन्ना न्हय निराशी बगर तुजी देख घेवन आमी दिरान उठूंक आमी तुज्या वाटेन चलूंक आमकां घटाय दी. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरीस चले म्हज्या पाटल्या. जेजूक ताची आवय मेळटा. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोरयेन देवदूताक म्हटले, म्हाका धाडले लागीं संबंध न म्हणटच हे कशें घडतले. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हटले, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भववर्ते देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवचे आसता त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्परान नांव दितलो. तेन्ना मोरयेन म्हटले, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकरण. जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसडलो. देवाचे उत्तर देवाचे उपकार. जेजू तो भारादी खुरीस घेवन कालवार पर्वताची वाट चलता आसतना ताची आवय ताका मेळटा. आपल्या पुताचे रक्तान भरलेले आनी माराक लागून काळे निळे झालेले आंग पळयोवन ताचे काळजान दुखाचो डोंगर पडटा. आनी सीमा भाकणाराक सांगलेले तशीच दुखाची तरसादा तिच्या काळजांत रोमतात. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तुज्या पेल्याच्या कश्टा दुखांनी सांगात दी. मरिया आपल्या पुता सवे मोगान वागता. तिका आपल्या पुताचो खरो हुस्को आसलो. जेजूय आपल्या आवयक सदांकाल खालतो रावून तिका मानान लेखता. मोगळा जेजू, आमची सरगुणाची आवयची देख घेवन आमी आमच्या भुरग्यांचो खरो हुस्को धरूंक आमकां शिकय. तांच्या कश्टान आडखळीन
आमी तांकां मोगाचो सांगात दिवंक निर्मी. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या, तुजो खुरी सुबार चले म्हज्या पाटलाव. 5वें स्थान सिमांव सिरोनिकार जेजू खुरीस वावूंक आदार दिता. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ताका घेऊन वेता आसतना कोण एकलो सिरेनेकार सिमांव ग्रामांतलो येतालो. तांणी ताका धरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांद्यार तो दिलो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. जेजू आता खूप थकला. ताच्यान आता एक पाऊल पर्यंत फुडें उडोवंक जायना. हे पळोवन जुदे चिंताले की तो वाटेकूच आपलो प्राण सोडीत काय. पूण तांकां तशें जाल्ले नाका आसले. देखून तांणी सिरोनाच्या सिमावाक ताचो खुरीस वावूंक लायलो. सोम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? गरजा आकारतांत एकामेकाक तुमी पावात. मनीस एकजून न्हय. कुटुंबांत, समाजांत आनी पवित्र सभेंत आमी जियेता. एकामेकाक समजूंक, आदार दिवंक आनी हुस्को दवरूंक जेजू आमकां हुस्कायता. जेजूचे आख्खे जिवीत दुसऱ्यां खातीर केले. एक मोगाचे बलिदान म्हणल्यार जाता. मोगाळा जेजू, पेल्याची म्हाका पडून वचूंक ना. हे वायट चिंतप सोडून सगळ्यांचो वेळ सिमावा भाशेन तुजी भाव भयणी जावंक आमकां शिकय. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या, तुजो खुरी सुबार चले म्हज्या पाटलाव. वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र कर्जांनी सडयला सगळो संसार. इजायास प्रवक्त्याच्या पुस्तकावेले वाचप. ताचे मुखार एके रोपये सारको तो उबजलो. सुके कोरडे जमनींतल्या एका पाळा सारको. ताका सोबिताय ना, सुरूपय ना. आमचे डोळे ओडून व्हरपाक ताका कसली सुंदराय ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशांनी ताका पारो घातला. दुखीचो मनीस तो, कश्ट दगदग भोगलेलो, जाचेर आमी नदर पर्यंत घालिनाव. तसलोच एकलो मनशा ताची बेपर्वा करतात. आमीच ताका लेखूंक ना. खरेपणी ताचेर पडले ते कश्ट दगद आमचेच. ताणे भोगल्यो त्यो दुखी आमच्योच. ह्या मनशाचेर शिक्षा पडल्या. देवान ताका दगदायला आनी आपटून उडयला अशें आमकां दिसले. देवाचे उतर. देवाचे उपकार.
खातीर मरूंक तयार असलेले ताचे शीस भिवन पळून गेले. ताचे जायते इश्ट पयस उबे रावून ताच्या कश्टा वळवळ्या खातीर हळहळताले. अशा वेळार वेरोनिका नांवाची एक अस्तरी थोडा धिरायेन मुखार येता आनी लोक कितें म्हणटले हे चिंतिनासतना जेजूचे रक्तावलेले विद्रूप मुखामळ एका नितळ तुवाल्यार पुसून काडटा. त्याच वेळार जेजू आपले मुखामळ त्या तुवाल्यार छापून तिचे दयाळ करण्यो आश्चर्यांनी फारीकपण दिता. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? बऱ्यो करण्या करात, सरभोवती उजवाड शिंपडायात. दुबळ्या, पिडेस्ता आनी वायटव्या रुपान जेजू आयज आमकां भेटता. आपल्या सारक्याचो रचलेल्या दर एका मनशा सवे जेजू आमकां दिश्टी पडटा. आमचे भेटेक तो रावता. बऱ्या जेजू, दुलोबेन आनी गरजेवंता सवे तुका पळयोवंक आनी करण्यांनी तुजो मोग वांटूंक आमकां शिकय. वेरोनिका परी आमकां धिरान भर आनी कुरपेन चलय. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या, तुजो खुरी सुबार चले म्हज्या पाटल्या. 7वें स्थान. जेजू दुसरे फावट खुर्साच्या भारार धरणीर पडटा. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावली वाचप. खरेच म्हटल्यार आमच्या अपराधाक लागून ताका आसपास वेधलो, आमच्या गुन्यांवाक लागून ताका वळवळायलो. ताचेर शिक्षा पडल्या, तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या घायांक लागून आमचे घाय पेटले. सगळे आमी मेंढरा भाशेन जळीमळी शिपडून गेल्या. जण एकल्यान आपापली वाट धरली आनी आम्हा समेस्तांचा गुन्यांवाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. तो भारादी खुरीस खांद्यार घेऊन जेजून धिरान चलचो प्रयत्न करता. कालवार दोंगरार सामको नदरे मुखार आसलो, पूण ताच्या आंगान त्राण उरूंक नासले. ताची शक्ती सरली, ताचे पाय लटलटताले. तो आडकळ्ळो आनी परतून खुर्सा सयत धरणीर पडलो. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तूं पडटाय तेन्ना भिये नाका. उठ आनी म्हज्या परजळांत ये. संवसाराची वाट चलतना जेजू जिन्सा भाशेचो ताळण्यो आयल्यो, पूण ताणें पातकाक सदांच पाट वळली. देवचाराक ना म्हणलें. बाप दाखयता तो मार्ग जेजू चल्लो. मोगाळा जेजू, आमकां ताळण्यांत पडूंक केन्नाच दिवं नाका, पूण
सय वायटांतले आमकां निवार. तुजे सरशिले कोर्सयो आमकां केन्नाच मेळूं नाका. तुजेर पात येवंक आमकां शिकय जेजू. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटलाव. जेरुसलेमच्यो धुवो जेजू खातीर रडतात. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ताचे फाटल्यान लोकांची आनी तशेंच ताचे पासत रडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपण चलताली. तेन्ना ताचे वाटेन वळोन जेजून म्हटलें, जेरुसलेमच्या धुवांनो, म्हजे खातीर रडूं नाकात, पूण तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्या बाळा खातीर रडात. तर सतराय घरात अशें म्हणपाचे दीस येतले. भागी त्यो वांजट्यो बायल्यो, भागी ती जल्म दिवंक नासलेले कुसवे, भागी ती दूध दिवप नासलेली हत्ती. तेन्ना पर्वताक आमचेर पडात आनी दोंगराक आमकां थापात अशें म्हणूंक लागताली. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचेर कितें जावचें ना. आनीक दोगा गुन्यांवकारांक तांचे बराबर जिवेशी मारून व्हरताले. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. जेजूचे कश्ट वळवळे पळोवन जेरुसलेमच्यो धुवो रडूंक लागल्यो. तांकां ताची दया आयली. जेजूचे छळ करताल्या लोकांचो ताका संताप आयलो. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हजे पासत न्हय, पूण रडात तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळां पासत. सोम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? रडल्यार म्हाका पावना. नितीन आनी शांतीन जियेयात. हांव रडटा म्हज्या देसाक, पूण देस रडटा म्हज्या बेसाक. अशेंच घडटा आमचे मदें. ही कुर्साची वाट चलतना फकत जेजूचे चुरचुरे करचे बदल्याक आप आपले वायट रडून नितीन आनी सतान जियोंक जेजू आमकां उगडास करता. मोगाळा जेजू, आमकां सगळ्यांक स्वता संस्कारलेलोय कर. आमच्या पेल्या सवे आनी देसा सवे नितीन वागूंक आमकां नेट दी. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटलाव. जेजू तिसरे फावट खुर्साच्या भारान सकला पडटा. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जिवेशी मारून भाव भयण, भावा भयणी आनी आवय बापय पुता धुवांक लागून दितली. भुरगीं आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतली.
म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावती ती सारण जोडटली. देवाचे उतर. देवाचे उडोवपार. आपले कुडीर साळ आणि वळवळे सोसून आता जेजू खूप अस्कत झाला आणि त्या कालवार पर्वता पावचे पुढे तिसरे पाव धरणीर आपटलो. तेन्ना ते मारेकार जुदेव कोण मारूंक फार बेतकांटीचे, कोण मारूंक मुठीत थांबता, कोण ओडूंक दोरताच्या गळ्याचे आणि आकमानाचे शब्द उलोवन मोगाळ जेजू उठूंक लागलो. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? गोरवशान जियेयात, बापाच्या मोगाचेर पातयेवन रावात. जेजू अनेक पावट पडता, पूण बापाची खुशी आनी आमचो मोग ताका फुडें चलोवंक आदार दिता. आमी बगोर बगोर पडताव तेन्ना सवयची गुलामा कशी जियेताव तेन्ना बरवसो सोडचो न्हय. जेजूचेर दिश्ट घालुया. मोगाळ जेजू, तूं उठलोय, तुवें बरवसार सोडलो नाय. शेवट पर्यंत तूं थीर रावलोय. तुजी सफुर्ती घेवन आमी जिविताक फुडो करूंक आमकां शिकय. तुजो पाटलाव करून तुजी खुशी जाल्या, तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटलाव. जेजूक विंगडो करतात. परनिपात आणि नमस्कार करता तुका समिया जेजू ख्रिस्ता. पितराच्या पवित्र सुसावरवी चढयलाय म्हूण सगळो संवसार. जुवावाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू खुर्सार मारतोय सैनिकांनी ताची वस्त्रां घेतली आणि ताचेर 4 वांटे केले. दर सैनिकाक 1 वांटो. तसेच ताचे आंगले घेतले. आंगल्यान शिवण नासली, ते वयर ते सकल एकसारखे विणलेले. या पासत ताणे एकामेकाक म्हटले, आमी ते पिंचे न्हय, पूण सर्ती घालून ते कोणाक पडटा ते पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली. तांणी म्हजी वस्त्रां आपणामध्ये वाटयली आणि म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो. अशें सैनिकांनी केले. देवाचे उतर. देवाचे उडोवपार. जेजू कालवार डोंगरार पावतोच त्या निष्ठुर शिपायांनी थोडे धाराणायेन ताचे अंगवस्त्र ओढून काढले. त्या वरवीं जेजूचे कुडीचे घाय उक्ते जातात आणि रक्ताचे व्हाळ व्हांवतात आणि तो भाग्यवन आपल्या विंगडेपणाच्या लजेक सांपडता. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? विंगयाक न्हेसून दियात, गरजेवंतांक फावात. राजांचो राजा तो, आख्खी प्रितू सगळो संवसार ताच्याच हातांत आसा. पूण
जेजू हे सगळे सोडता. जल्मताना ताका फाल्यांनी गुटायलेलो. आतांय आपली कूड दापूंक ताचे लागीं एक आंगवस्त्र ना. मोकळाची तुका विंगलो केला. आयजूय हो तुजो विंगळो बेस आमकां दिश्टी पडटा. एका वाटेन थोडो लोक जाणत नेसतात, दुसरे वाटेन जायत्यांक आपली कूड दापूंक एक लुगोत सोडूंक ना. तांची गरजां पावूंक म्हाका आदार कर जेजू. तुजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटल्या. जेजू खुर्सार खेळायतात. परनिपात आणि नमस्कार करता तुका समिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुझ्या भाग्यवन कुर्सार बी सडयलाय म्हूण सगळो संवसार. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ताका खुर्सार मारलो तेन्ना सुमार दनपाराचो वेळ जालो. ताचो गुन्यांव असो बरोवन घातलेलो, जुदेवांचो राजा आनी ताचे बराबर दोगा चोरांक खुर्सार मारले. एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. देवाचे उतर. देवाचे उडोपकार. त्या निष्ठुर शिपायांनी जेजू खुर्साचेर न्हिदयलो आनी ताच्या दोन्ही हातापायाक व्हडले खिळे मारून ताका खुर्सार खेळायलो. आनी जेजूचो खुरीस केन्न्यो मस्कऱ्यो करतल्या लोकां मदें उबो केलो. आनी ताच्या उजव्याक व दाव्याक दोन चोराक खुर्सार खेळायले. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तुमचे आपलेपण कुर्सार खेळायात. आपल्या हातांनी सगळे बरे करतल्यांक, आपल्या पायांनी भोवून बापाचे राज परगट करतल्यांक आमी कुर्सार खेळायलो. अनुपकारी आमी जुदासा भाशेन आमची चाल घातकी. मोगाळाची आमच्या हृदयांतले गट फटकिरीचे काळीज काडून उपकारी काळीज आमकां दी. दुसऱ्यांचो वे दिनवाशी म्हूण दाखोवंक शाबासकीचे उतर उलोवंक आमकां शिकय. तुजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरीस उबार चले म्हज्या पाटल्या. 12वें स्थान. जेजूर खुर्साचेर आपलो प्राण सोडता. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका समिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुझ्या भाग्यवन कुर्सार बी सडयलाय म्हूण सगळो संवसार. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हांव बरो गवळी मेंढरा पासत आपलो जीव दिता. एक मनशारिकार तो खरो गवळी न्हय म्हूण आनी मेंढरा ताची खाशाची न्हय म्हूण. लांडगो येता तो पळयता आनी मेंढराक सोडून दिता आनी आपूण पार काडटा आनी लांडगो ताका उबारून व्हरता आनी दिसपाडटा. तो मुशारीकार आनी ताका मेंढराचे
काय पडूंक ना देखून तो पार काढता हांव बरो गवळी. देवाचे उतर. देवाचे वडकार. जेजू 3 वरां आपल्या खिळयलेल्या हाताचेर खुर्साचेर ओमकाळटा. ताचे कुडीच्या घायांतले रगत व्हांवून जमीन भिजल्या आनी त्या भिरांकूळ कश्टामध्ये आपल्या दुस्मानांक बक्षिता. उजव्या हाताच्या चोराक सर्ग भासयता. आपल्या भाग्यवंत आवयक सांज जुवांवाच्या आदीन करून आख्ख्या मनशाकुळाची आवय करता. सगळे आतां संपादले उपरांत तकली मानेर बागून आपलो प्राण सोडता. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तुज्या पेल्यापासून जीव दिवंक राजी जा. हॉकी खरो मोग. सोत नीत सांडून दुसऱ्यांक चेपून फोलका मारून समाजाचे नदरेन शाने कशी जियोन आमी आमच्या संवसारांतले दीस सारताव. उपरांत कितें? मोगाळा जेजू, तुज्या खुर्साचो खरो मोग आमकां दी. आमच्या भाव भयणीचो खरो मोग करूंक आमकां निर्मी. बरे विस्तारचे खातीर सोत नीत स्थापून येवचे खातीर मनशापणाचे मुळावे राखचे खातीर जीव बऱ्यान दिवंक आमकां काळजीदार कर. तुजो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्या. तुजो खुरी सुपार चले म्हज्या पाटल्या. 13वें स्थान. जेजूची कूड ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जुवावा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या खुर्सा सरशी ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लेफोआसाची पती मारिया आनी मागदालेची मरिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हटले, अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हटले, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थांव शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. देवाचे उतर. देवाचे वडकार. जेजू मरतकूच लोकांचो जमो कडसरून वेता. जेजूची आवय, जेजूचो मोगाचो शीस जुवांव आनी मारी मागदेली हांणी हेर अस्तऱ्यो जेजूचे दर्शन पळयतात. त्या उपरांत थोडे भक्तेन जेजूची कूड खुर्सावयल्यान देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. सौम्या, तुजे पासत आमी कितें करूंक जाय? तुजो पूत सांगता तितलेंय तुमी करात. खुर्सामुळी दुखेस्त माय खंतीन बुडोवन रुदन करता.
काळजीदार असतरी ती दुकान बुडलेल्या खरीपून बुजवून दिवंक सदांच पयली. दुखेस माये, जिवितान आनी मरणान तुज्या पुताक घेतलोय तसो आमकांय तुज्या गोपान घे आनी सांबाळ. दुखवलेल्यांक बुजवून दिवंक आमकां शिकय. तुजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्या, तुजो खुरी सुबार चले म्हज्या पाटल्या. 14वें स्थान जेजूक फोंडान निकी पितात. परनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भाग्यवन कुर्सार वीस सोडयला म्हूण सगलो संवसार. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. हाचे उपरांत आरिमातेयाचो जुसे जेजूचो शीस पूण सुदैवाचे भिरांतीन गुप्ती रावलेलो हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाताकडे मागले. पिलातान रजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेमूय सुमार 100 राट गंधरसाची आनी मुसांबराची मिसळणी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड घेतली आनी सुदैवाचे निकिपिण्याची रिती प्रमाणे परमळ लावन ती ओलींनी गुंठायली. ताका खुर्सार मारलेलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारीचो दीस आसलो म्हणून आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजू थंय घालो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. ते आवयच्या गोपांतली तिच्या मोगाच्या पुत्राची कूड काडून आरेमेत्याचो निकोदेम आनी जुजे ह्या काकुळसर मनशांनी एका फोंडात निकी पिली आनी एक भारादीक फातर तो फोंडार धांपलो. माये, तुज्या पासर आमी कितें करूंक जाय? म्हज्या पुता भाशेन म्हजी अमर कुशाल जिवीची याद. आमी एक दीस मरतल्या आमकांय फोंडान घालतले. निराशी जावंक न्हय, बगर भरवशान भरच्याक आनी जेजू परी जिवनपणाची खुशालकाय चागच्याक. मोगाळ जेजू काळोखांत उजवाडाक आमकां व्हर. मरणांत जिविताक आमकां उठय. कश्टाक सुखाक आमकां पावय. उजवाडाच्यो कर्ण्यो आदारूंक आनी मरणांतल्यान सासणाची जिवीत सोडूंक आमकां फावो कर. तुजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्या, तुजो खुरी सुबार चले म्हज्या पाटल्या. गो पवित्र बापा, ही कुर्साची वाट आमी चल्ल्या. तुजे उतर आमी नियाला. तुज्या पुतान केलेली ती कश्टाची वाट आमी चल्ल्या आनी ह्या कुर्साक हांव आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत आदार मागला. हर एक स्थानार आमी तुजे लागीं विचारला
हांवें कितें करचें? आनी तुमी सांगलाय बरी जिणेची म्हज्या उतरा प्रमाणे जी तुजो पूत कितें सांगता तें तूं कर. म्हजे आवय भाशेन सुखा दुखान हेरांचो आदार दी. म्हज्या आवय भाशेन तुज्या जिवितांत म्हजे सगळे कश्ट दुखाक तुजो कुरीस घे आनी म्हजो फाटलाव कर. हें सगळीं आमी आयकलां. तर आतां आमी ही कुर्साची वाट जिवंक वेता. तुजो आदार दी. ह्या कुर्साच्या बळान तुज्या पुतान सगळ्या संवसाराचें तारण केलें. ह्या सगळ्या संवसाराची पातकां ताणें धुवन काडली. आपलें रगत वारयलें. आपलो जीव प्राण ताणें ह्या कुर्सार सोडलो. तर ह्या कुर्साक आमी मान दिता आनी ह्या कुर्सांत रावन आमकां ही कृपा मेळूं दी म्हूण आमी मागता. जेजू जियेलो, जेजून कश्ट सोंसले, जेजू मेलो, ताचें जिवीत थंय संपूंक ना तरी तो पुनर्जीवन जाला. तर ह्या आमच्या संवसारीक जिविताच्या ह्या पयनाच्या उपरांत आमकां इथेंच अमर जिवीत तूं फावो कर. आनी त्या अमरा जिविताक आमचे दोळे लावन जियेवंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.